An artificial floating structure has been built in the sea of Bat Island. Activist Shankar Polji exposed this artificial structure, which looks like an artificial swimming pool. Polji questioned who had erected this pool and whether any MLA or government knew about it. He said such nuisance activities were destroying the livelihood of fishermen. आम्ही आयज बॅट आयलँडाच्या फुडें आसा आणि आयज आमच्या दर्यान कसो अतिरेक जाला तो तुम्ही पळोवपाक शकता. आयज आमचे दर्या, आमचे बिचीस, आमचे न्हंय आमचे कडेन ना. आमी झगडटाले 2005 पासून आमची ही लढाई जी आहा, हे जे एक्टिविटीज इल्लिगल एक्टिविटीज जे आहा तेंचेर आमी आवाज उठयलेलो आणि त्या टायमाचेर लोक आमकां पिशे म्हणटाले. आयज परिस्थिती दर्यान अशी आहा, खंय कितें चल्लां तें हिशोबाने कोणाक कळत ना. आयज म्हाका दिसता आमच्या खंयच्या आमदाराक खबर आसचें ना, डेप्युटी कलेक्टराक खबर आसचें ना, कलेक्टराक खबर आसचें ना, खंयच्याच गव्हर्मेंट अथॉरिटीक नॉलेज आसची ना हेची. आयज हो आर्टिफिशियल स्विमींग पूल तुमी पळोवपाक शकता दर्यान. हे घालपाक एलावड आहा, परमिशन आसा हांगासर घालपाक. पळय ह्या जाग्यांचेर कोण येना कळ्ळें तुका, आनी कोण वॉच दवरता तें आमकां खबर ना. फाल्यां सकाळीं कसले टेररिस्ट एक्टिविटीज जाले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता, कितें हे सरकारा कडेन रजिस्टर केलेलें आहा हेंच्यांनी हेचेर दखल घेवपाची गरज आसा. कित्याक सांग आयज आमी असले रिस्क घेवपाक शकनात. कितें आयज गोंय हे हॉट डेस्टिनेशन जाल्लेलें आसा आणि कसलो हांगासर ट्युरिस्ट येता आणि कितें जाता तें आमकां खबर ना. सो सरकारान हेचेर कंट्रोल हाडपाची गरज आहा आणि असले जे नॉनसेन्स एक्टिविटीज आहा कळ्ळें तुका, हेतून आमचो ट्युरिजम बूस्ट जावचो ना. कितें ट्युरिजम रिलेटेड कितें तरी करा. हे नाका जाली नॉनसेन्स पडना ते दर्याचेर आनी ते तुमी ब्रीज बीन घालून थेयता खबर आहा, ते आमच्या फिशरमॅनांक सुद्दां त्रास हे नुस्तेकारांक त्रास हे. आयज तुमी नुस्तेकारांचो धंदो आहा तेच्या पोटाचेर पांय ठेवपाक येयल्यात तुमी. आयज सरकारान हेचेर दखल घेवपाची गरज आहा आनी हांव मागता ते नुस्तेकार भावां कडेन तुमच्या हक्का खातीर झगडा. कित्याक आयज दर्यो तुमचो हो सरकाराचो नाका जाल्यार नॉनसेन्स एक्टिविटीज करपाचो न्हू. आयज आमचे फिशींग ही आमची मेजर एक्टिविटीज, हेचो रेव्हेन्यू सरकाराक वयता. कितें आनी नुस्तेकार आमचे सपोर्ट करता आमच्या गव्हर्मेंटाच्या रेव्हेन्यू इकॉनॉमीन. असली नॉनसेन्सपणां करून आमच्या पर्यावरणाची वाट लावं नाका. हांव आशा धरता हेचेर तुमी दखल घेतले आनी असले नॉनसेन्स एक्टिविटीज आनी करचे ना म्हणून. Kiran Borkar for Herald TV.